कीर्तन 70 आणि 8. साम 78. देवाचें बरेपण आनी इस्रायलाचें अनुपकारपण. म्हजे परचे म्हजी शिकोवन आयक, म्हज्या उतरांक कान दी. वोपार सांगूंक म्हजें तोंड उगडटा, पुर्विले गुटू तुमकां परगट करता. जें आमी आयकलां, जें आमी समजल्यां, जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां, तें आमी तांचे संततीक लिपोवन दवरचें ना. बगात, फुडले पिळगेक कळीत करतलें हांव. म्हणजे सर्वेस्पराची महिमेवन कृत्यां आनी ताची पदवी ताणें केल्लीं तीं अजापां. जाकोबाक ताणें आज्ञा दिली, इस्रायलाक ताणें कायदो दिलो. हें सगळें आपल्या भुरग्यांक शिकोवचें म्हूण ताणें आमच्या पुर्वजांक फरमायलें. जावच्याक तें कळीत फुडले संततीक, जल्मा येवचीं आसा त्या भुरग्यांक, आनी उठोवन तें आपल्या भुरग्यांक सांगचें. ताणें आपलो विश्वास देवाचेर दवरचे खातीर, देवाचीं कृत्यां विसरनासतना रावचे खातीर, ताचे आदेश पाळचे खातीर, ती आपल्या पुर्वजां बरी दारूण आनी विद्रोही पिळगी जायना जावचे खातीर, काळजान अतीर आसलेली, मोनान देवाक अविश्वासी आसलेली पिळगी जायना जावचे खातीर. एफ्रायमाच्या 2 पुतांनी झुजाच्या दिसा कूस मारली. देवाचो करार तांणी पाळूंक ना. ताच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे चलोवंक तांणी इन्कार केलें. तांकां पडली विसर ताच्या कृत्यांची, ताणें तांकां दाखयल्ल्या अजापांची. इजिप्तच्या देशांत तानिसाच्या मैदानार केल्लीं ताणें विजमितां तांच्या पुर्वजांच्या दोळ्या मुखार. दर्यो ताणें दोशी केलो आनी तांकां उतरोवंक दिलें. उदक वणटी भशेन ताणें उबें केलें. दिसाचे एका कोपान, रातचे उज्याच्या उजवाडान ताणें तांकां वाट दाखयली. आरण्यांत खडपां ताणें फोडलीं आनी सागोरांतल्या उदकान म्हणले भशेन तांकां पियोवंक दिलें. खडपांतल्यो झरी ताणें भायर येवंक लायल्यो, उदकाचो लोट वाळूंक लायलो. तरी ते ताचे विरोध पाताक करीत रावले. आरण्यांत ते परमोन्नत देवाचेर उपराटले. आपणाक रुजता तें खाण मागून आपल्या काळजान देवाची परिक्षा केली. देवाची निंदा करून तांणी म्हळें, आरण्यांत जेवणाचें मेज मांडूंक देवाक कशें तांगतलें. ताणें खडपाचेर बेतकाटी मारली तेन्ना उदक व्हांवलें आनी व्हाळ भरोन वमतलें. पूण उंडोय दिवंक ताच्यान कशें जायत? आपले परजेक मांस हाडून दिवंक ताका कशें तांकात? हें आयकून सर्वेस्पर रागान कडकडलो. जाकोबाचेर ताजो उजो पेटलो. इस्रायला विरोध ताजो क्रोध चडलो. कित्याक देवाचेर भावार्थ तांणी दवरूंक ना. ताचे सदवणीचेर तांणी विश्वास दवरूंक ना. तरी ताणें वयर कुपांक आज्ञा दिली. आकाशाचीं दारां ताणें उगडलीं. तांच्या खाणा खातीर मान्नाचो पावस ताणें वतलो. सर्गींचो उंडो ताणें तांकां दिलो. बळिश्टांचो उंडो मनशांनी केलो. दोशी जायसर ताणें तांकां खाण दिलें. आकाशार ताणें उदेंतीचें वारें वाळूंक लायलें. आपले पदवेन दक्षिणेचें वारें ताणें धाडलें. धुळी भशेन मासाचो पावस तांचेर वतलो. दर्या वेळीचे रेंवे बरी पाकाट्याची सुकणीं. तांच्या शिबिरां मदें तांच्या तंबा भोंवती ती पडली. तीं जेवलीं आनी दोशी जालीं. तांची आशा ताणें भागयली. पूण तांची लालेवणी आनीकय थांबली ना. खाण आजून तांच्या तोंडार आसलें. तेन्ना देवाचो राग तांचेर पेटलो. तांच्या मदल्या बळिश्टांक ताणें जिवशी मारलें. इस्रायलाच्या तरणाट्यांक ताणें धर्नीर शेवटिलें. हें सगळें घडलें तरी तीं पातकां करीत रावलीं. ताच्या विजमितांचेर ताणें विश्वास दवरलो ना. देखून ताणें तांचे दीस श्वास भशेन नपयस केले. तांचीं वर्सां औचित्य नासान सोंपयलीं. ताणें तांचो संहार करतना तीं ताका सोदूंक लागलीं. पश्चाताप करून तांणी देवाक परतून सोदलो. देव आपलें खडाप म्हूण, परमोन्नत देव आपलो तारक म्हूण तांकां उगडास आयलो. आपल्या तोंडान तीं ताका पुसलावंक लागलीं. आपले जिबेन तांणी ताचे कडेन फोटी मारल्यो.
तांच्या काळजान ताची निष्ठा नातली, ताच्या सोल्ल्याक ती विश्वासी रावली नांत. पूण आपले काकुळतीन ताणें तांचो अपराध बक्षिलो. आपले परजेचो नाश ताणें केलो ना. आपलो राग ताणें परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध पेटोवंक ताणें दिलो ना. ती फकत रक्त मांसाची रचना, भायर सरलेलो परतून येना त्या श्वासा सारकी येन ताच्या उगडासाक आयलें. कितले फावटी आरण्यांत ती ताचेर उपराटली, कितले फावटी सुक्तडान ताणें ताका दुखयलो. परतून परतून तांणी देवाची परिक्षा केली. इस्रायलाच्या पवित्र देवाक तांणी राग हाडयलो. तांकां विसर पडली ताच्या पदवेची, तांच्या दुस्मनाच्या हातांतली तांकां सुटका दिली त्या दिसाची. इजिप्तांत ताणें आपली अजापां केलीं, टानिसाच्या मैदानार आपली विजमितां केलीं. तांच्या न्हंयांचें उदक ताणें रगत केलें आनी तांकां पियोंक उदक मेळना जालें. तांकां ग्रासूंक ताणें धाडलो मुसांचो हिंड, तांकां त्रास दिवंक धाडले मांडके. तांचें पीक ताणें दिलें किड्यांक, तांच्या कश्टां वावराचें फळ देंप्याक. कर्यांनी ताणें नाश केलो तांच्या दाकां मळ्यांचो, बर्फान तांच्या सिकामोर रुखांचो. कर्यांचे अधीन केली ताणें तांची गोरवां आनी जगलवणेचे अधीन तांचे बकऱ्या हिंड. तांचेर ताणें ओतलो आपलो जळतो राग, क्रोध, संताप आनी विघ्न संहारक दुतांची एक फौज ताणें धाडली. आपल्या रागाक सरळ वाट करून दिली. मरणांतली ताणें तांकां निवारली नांत. तांचो जीव ताणें मारीचे पिड्या अधीन केलो. इजिप्तांत सगळ्या मालगडे पुतांक ताणें जिवशी मारले. हामाच्या तंबांनी तरणाटपणाच्या पयल्या संतानाचो नाश केलो. शेळयां बरी आपले परजेक ताणें भायर काडली. हिंडां बरी अरण्यान तांकां वाट दाखयली. तांकां सुरक्षीत चलोवन व्हेली. भिरांत तांकां दिसली ना, पूण दर्यान तांच्या दुस्मानांक गिळून सोडली. ताणें तांकां पावयलीं आपल्या पवित्र देशान, आपल्या उजव्या हातान जिखून घेतिल्ल्या पर्वतार. तांचे मुखार राष्ट्रांक ताणें धांवडयलीं. तांचें दायज ताणें तांकां वांटून दिलें आनी इस्रायलाच्या कुळयांक तांच्या तंबांनी वस्ती दिली. तरी तांणी परमोन्नत देवाची परिक्षा केली आनी ती ताचेर उपराटली. ताच्यो आज्ञा तांणी पाळल्यो नांत. आपल्या पुर्वजां बरी अनिश्ट जावन ताजे सरसिलीं ती पयस सरली. घातकी दोणवा भाशेन ती फाटीं सरली. आपल्या उंच पुजे स्थाना वरवीं तांणी ताचो राग पेटयलो. आपल्या मुर्ती वरवीं ताचो मोसर चाळयलो. देवान हें पळयलें तेन्ना ताचो राग पेटलो. इस्रायलाचो ताणें तिरस्कार केलो. सिलोचें आपलें निवासस्थान, मनशां मदें रावंक आपणें घाल्लो तंबू ताणें सोडून दिलो. आपली पदवी ताणें बंदिवासाचे अधीन केली. आपलें वैभव दुस्मनाच्या हातान पडूंक दिलें. आपले परजेक तलवारीक शिकार जावंक दिली. आपल्या दायजाचेर ताणें आपलो राग काडलो. उज्यान तांच्या तरणाट्यांक ग्रासिलें. तांच्या चलयांक लग्न गितां आयकूंक मेळ्ळीं नात. तांचे याजाक तलवारीन मरून पडले आनी तांच्या विधवींनी विलाप केलो ना. तेन्ना न्हिदेंतलो कसो सोमी उठलो. दाकां सोरोप येवन विशव घेतला विरा भशेन जागो जालो. दुस्मानांक ताणें पळापळ घेवंक लायली. ससनांक तांकां लजेक संपरायलें. जुजेच्या तंबाचो ताणें तिरस्कार केलो. एफ्रायमाची कुळी ताणें विंचून काडली ना. बगार जुदाची कुळी ताणें विंचून काडली. आपल्या मोगाचो सिनाय पर्वत विंचून काडलो. थंय उंच मळबा भशेन ताणें आपलें मंदीर बांदलें. प्रत्वे बरी ससनांक ताणें तें थीर केलें. आपल्या सेवका दाविदाक ताणें विंचून काडलो. शेळयांच्या हिंडांतलो ताका भायर काडलो. दूद दितल्या शेळयां मदलो ताका काडलो. आपल्या सेवका जाकोबाक आनी आपल्या दायजा इस्रायलाक सरवाक व्हरूंक ताका आपयलो. प्रामाणीक काळजान ताणें तांची जतन केली. चतूर हातांनी तांकां चलोवन व्हेली.